नमस्कार, आम्ही आज सध्या अंजुनच्या आसगाव रस्तो वयता. थंय ओदोल जंक्शन आहात तीन रस्ते, थंय आम्ही सध्या आसात. ह्या स्पॉटार आयज सकाळ फुडें एक 3 सुमार एक्सिडंट जाल्लो आसा आनी 2 सुमार 3 हांगा अंजुनच्यान आसगाव सायडीन गाडी उतार वयताली. ताणे फाटल्यान कंपाऊंड वॉल पळोवंक शकता, ह्या कंपाऊंड वॉलाचेर गाडी मारिल्ली आसा आनी ती थारीन थंय चोडवां आसली. कोणाकूच कांय इंजरी जाल्ल्यो ना आनी ती गाडी थार थंयच आसली ऑन द स्पॉट. आनी 2 सुमार हांगाच्यान तो चलत वयतालो आनी वयल्यांतल्यान सामकेच्यान एक गाडी येताली, मापलेच्यान एक गाडी येताली बालिनो. आनी जी वयल्यांतल्यान गाडी येताली सामकेच्यान ती फास्ट आसली. ताणें हांगा जी थार उबी आसली, तिनांक एक्सिडंट जाल्लो, तेजेर पयली गाडी मारली. आनी मागीर वयल्यांतल्यान गाडी येताली ती हांगा, आनी अजिंच्यान जी हांगा आसगांवच्यान जी गाडी येताली बलिनो तेंची डॅथ जाली. आनी एक गाडी वचून तेज्या ऑपोजीट एक हें आसा कंपाऊंड वॉल आसा, तें डॅमेज केल्लें आसा. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे वांगडा सौरव शिरोडकर. सब्सक्राइब प्रुडंट सोशल मीडिया चॅनल एंड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.